आकाशवाणी पणजी खातीर सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन सादर केल्ले दक्षिण गोंय जिल्ल्याचे वार्तापत्र। सध्या गिमाचे वातावरण आशिल्ल्यान गरमी वाडल्या। अशा परिस्थितीत दक्षिण गोंयांतले जे उदकाचे साठे आसात तांची परिस्थिती कशी आसा हाची हालींच पळोवणी जाली। फुडले 70 दीस मेरेन दक्षिण गोंयांत लोकांक पिवपाच्या उदकाची सोय जातली इतलो उदकाचो सांठो ह्या धरणांनी आसा अशी माहिती उदका संसाधन खात्या कडल्यान मेळ्ळ्या। दक्षिण गोंयांत साळावली, चापोली, म्हैसाळ, पंचवाडी आणि गावणे ह्या 4 धरणांत आशिल्ल्या प्रकल्पांतल्यान पिवपाच्या उदकाची पुरवण जाता। हातूंतल्या साळावली उदका प्रकल्पांतल्यान सांगे, केपें, साश्टी आणि मुरगांव ह्या 4 तालुक्यांत उदका पुरवण जाता। ह्या धरणांत अजूनय 31% उदक बाकी आसा। काणकोण तालुक्यात चापोली धरणांतल्यान उदका पुरवण जाता। ह्या धरणांत 46% उदक शिल्लक आसा। धारबांदोडे तालुक्यात उदका पुरवण करपी म्हैसाळ, पंचवाडी ह्या धरणांत 21% उदक बाकी आसा। जाल्यार फोंडे तालुक्यात उदका पुरवण करपी गावणे धरणांत 47% उदक बाकी आसा। गोंयांतल्या वेगवेगळ्या धरणांनी जे उदक आसा तें पावस येय मेरेन पावपा इतलें आसा, ते खातीर कोणेच चिंता करची न्हय अशें उदका संसाधन खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी सांगलां। दक्षिण गोंय हो सगळ्या समाजाक एकठांय घेवन वचपी तालुको। सध्या मे म्हयन्यांत दक्षिण गोंयांत वेगवेगळ्या सुवातेवेल्या इगर्जांनी मायाचे फेस्त म्हळ्यारूच पुरुमेताचे फेस्त जावपाचे आसा। दक्षिण गोंयचे मुखेल ठिकाण आशिल्ल्या मडगांवच्या होली स्पिरीट इगर्जेचे फेस्त येता त्या आयतारा म्हळ्यार 19 मे दिसा जातले। माया म्हयन्यांत जावपी ह्या फेस्ताक पुराय दक्षिण गोंयांत एक खेरीच म्हत्व आसा। ह्या फेस्तांत जी फेरी भरता थंय पावसाक लागपी वस्तूंची फेरी भरता। पावसांत ह्या वस्तूंचो पुरुमेत करपा खातीर लोक व्हडा संख्येन येवन ह्यो वस्तू घेतात। हातूंत खारें नुस्तें, मिरसांगो, कांदे आनी हेर जिन्नसांचो आस्पाव आसता। वेर्णा हांगा पोरणे म्हार्दोळ म्हूण ज्या सुवातेक वळखतात त्या सुवातेवेले श्री म्हाळसा नारायणी देवळात फाटल्या सप्तकात श्री परशुराम जयंती निमतान वेगवेगळ्यो धार्मीक कार्यावळी जाल्यो। जे सुवातेर हे नवे देऊळ बांदला ते सुवातेर बाटाबाटीच्या आदी म्हाळशेचे मूळ देऊळ आशिल्ले अशें सांगतात। तेच खातीर हे सुवातेक खेरीत म्हत्व आयला। ह्या देवळा सामकार आशिल्ल्या नुपूर तीर्थाचेर ह्या निमतान शतकलश पूजन आणि वनभोजन उत्सव जालो। ह्या उत्सवाक शेकड्यांनी लोकांची उपस्थिती आशिल्ली। गोंयचे समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी आपल्या घरकान्नी सयत ह्या तीर्थाचेर पुजा केली। साश्ट हे कलाकारांचे घर आणि तियात्र ह्या तालुक्याचो प्राण। मात फाटल्या कांय दिसा मडगांवच्या रवींद्र भवनाच्या मुखेल सभाघराची दुरुस्ती हातींत घेतिल्ल्यान ह्या तालुक्यातले तियात्रांचे खेळ बंद जाले। मात 20 मेरेन हे दुरुस्तीचे काम पुराय जातले अशी आस्त मडगांवचे रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी उक्तायल्या। मे म्हयन्याच्या निमाण्या सप्तकात वा जून म्हयन्याच्या पयल्या सप्तकात तियात्र आणि हेर नाटकांचे खेळ ह्या रवींद्र भवनात परत सुरू जातले अशी आस्त तांणी उक्तायली। मार्च म्हयन्याच्या 18 तारखेसावन दुरुस्ते खातीर हे सभाघर तियात्रा खातीर बंद दवरिल्ले। दक्षिण गोंयांतलो काणकोण तालुको कलाकारां खातीर फामाद। ह्या तालुक्यान कितलेशेच नामनेचे कलाकार गोंयांत दिल्यात। तशेंच नामनेचे सुटके झुजारी ह्या तालुक्यान गोंयांत दिले आसात। गोंय मुक्ती चळवळीत वांटो घेतिल्ले सर्गेस्त मनोहर प्रभुदेसाय आणि तांची घरकान्न सर्गेस्त शोभा प्रभुदेसाय हांचे यादीक ओपिल्ले मनोशोभा कलाघर हो प्रकल्प लोलये काणकोण हांगा सुरू केल्लो आसून ह्या प्रकल्पाचे उक्तावण कला अकादमीच्या नाटक महाविद्यालयाचे प्राचार्य राजय पवार हांणी केले। ह्या वेळार नामनेचे नाटककार प्रकाश आचार्य आणि सुनीता गावणेकार ह्यो हाजीर आशिल्ले। ह्या कलाघरात 3 दिसांचो नाट्य महोत्सवूय जालो। ही सुवात वेगवेगळी शिबिरां घेवपा खातीर वापरतले अशी माहिती मनोहर प्रभुदेसाय हांचे पूत संदेश प्रभुदेसाय हांणी दिली। दक्षिण गोंयांतलो दर्यावेळ वाठार हो पर्यावरण संवेदनशील असो वाठार आसून ह्या वाठारात दर्यादेग निर्बंध वाठार म्हळ्यारूच CRZ कायद्याचो भंग करून जायती बांदकामां उबी जाली। वेगवेगळ्या न्यायालयांनी पर्यावरणाचे म्हत्व लक्षात घेवन ही बांदकामां मोडून उडोवपाचो आदेश दिल्लो। मात कांय कारणां खातीर ह्या आदेशाची अंमलबजावणी जावंक नाशिल्ली।
ही फाटभूंय लक्षात घेऊन दक्षिण गोंयचे जिल्लोधिकारी अश्विन चंद्रू हांणी वेगवेगळ्या तालुक्यातल्या उपजिल्हाधिकाऱ्यांची बसका आपोवन ही बांदकामां मोडपाचें काम बेगोबेग चालीक लावचें असो आदेश दिल्लो आसा। जिल्हाधिकाऱ्यांच्या हे निर्णयाक पर्यावरण चळवळींतल्या कार्यकर्त्यांनी येवकार दिला।